म्हज्या भयणीन भावनो, आजच्या देवाच्या उतरान आमकां हे ठामपणी तो हे भाशेन आमचो मोग करता म्हणून कळोन येता. ती बियांची वपार सांगल्या ती उलयता, पूण ती बी कशें वाडटा आमी कितें तोकस घेता ना, जमनींतल्यान तें सगळें घडोवन येता. म्हणजे कितें, देव आमचो सगळ्यांचो परामर्श करता. आमी बी कशी ह्या संवसारांत शिंपडायिल्लीं आसा आनी आमी कशीं वाडटा, कशें कितें जाता म्हणजे सगळें तें सगळें कोणाच्या हातान आसा, देवाच्या हातान आसा. पूण आमी ताका सहकार करून बरी जावंक जाता, हो सहकार करनासतना आमचे वतीन आपलेपणान जिवन आमकां जाय पळय तशें आमचें जिवीत चालूंक जाता आनी तें बिलकूल बरे भशेन केल्लो ना. फळां तसली बरी न्हय. हे सायडीन देवाची फळां, जसो एक फांटो दाखविल्लीन रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचेच वस्तूंनी फळां दिवंक जायना, तशेंच तुमी म्हजे सगळे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यांनूय फळां दिवंक जायना. हे भाशेन आमचें जिवीत आमी जेजूच्या एकवटान सारया, पयस वचपाची गरज ना. तो आमच्या काळजांतूच आसा. ताका जितली आमी आजीर जावन आमचें मागणें ताका उबारतल्या, ताचे सगळें आमी दोत्तल्या, तितली आमी ताचे सारकें जावंक लागतलें. डॉन बॉस्कोय तेच भाशेन ल्हान आसतना 2 वर्सांचोच आसतना ताचो पाय मेलो. पाय मेलो म्हणजे आतां मायेचोच अणभव, मोगाचो, पांयचो ना. पूण मायन पांयक सदांच आजीर केलो. ती ताका सांगताली पांय कशे भाशेन सगळें करतालो पळय. ताचो एक भाव आसलेलो, ताका खूब पिडापीड दितालो. ती गरीब आसलेली, गरीब म्हणजे शेतकामती, आनी पांय हे भाशेन जोडटालो. मांयक आतां सगळें हो भार घेवचो पडलो. त्या काळार तुमी जाणात, मांय घरांत आसताली, आतां तिकाय काम करचें पडलें आनी हे भाशेन ती ताका मदत करताली. पूण तो देवान येवजिल्ल्या प्रमाणे देवान ताका म्हणून हितून मदत केली. तो हळू हितून म्हणजे मेंढरेन राखतालो. पूण एका पाद्रीन ताचो गूण ओळखून ताका शिकोप दिलें. रोखडेच तो दुसरे इश्टीक गेलो आनी थंयसर आनी एका पाद्रीन तें पळयलें, ताका आनिकूय मदत केली. हे भाशेन रोखडोच तो पाद्री जालो. पाद्री त्या काळार म्हणल्यार हितून 18व्या शेंकड्यांत मातशें म्हणजे दुसरें आनी काम तितलें नासलेलें. पाद्री आसप तर असो मान आसलेलो, तेका लागून तो पाद्री जालो. पूण माना पासत न्हय, ताणें पळयलें की ट्युरीन म्हणटा पळय थंय इतालियाक फॅक्टरींक लागून खूब लोक शहरांत येतालो आनी थंय आयलीं म्हणटच तांकां कामाक वचचें पडटालें. भुरगीं घरानूच आसतालीं, ती नाका पुरो काम करतालीं, नाका जाल्लें एकदम वायट परिस्थितीन जियेतालीं. तर असल्या भुरग्यांक ताणें पळयलें की ते आतां इबाड जातात आनी फुडार कितें जातलो ही जबाबदारी देवान ताचे सरशी दिली आनी ताणें देवाचे मोजतीन ताका वयर काडलें. लोक ताका पिडापीड दितालो. ते म्हणटाले हे भुरग्यांक कित्याक तुमी दोत्तात, तांकां भायर आयात, मार उडयात, हे भाशेन तांचें मत आसलेलें. पूण ताणें तांकां खूब परामर्श केलो. ताका मारूंक आयले ते दुसरे पळय आहले ते शहरांतले, ताका बिलकूल नाकारताले ते. पूण थोडो लोक थंयसर आसलेलो, ते अनभावार्थीपणान आसलेले, पूण हाचें काम पळोवन देवान तांचें सगळें ताका राखलो, सांबाळलो आनी ताचें काम फुडें व्हरूंक देवानूच हें घडोवन हाडलें. आनी हे परी हे भुरगे मागीर ताचे बरोबर असलोच वावर करूंक लागले आनी तांकां सलेजियन्स ऑफ डॉन बॉस्को म्हणूंक लागले. सलेजियन्स म्हणजे फ्रांसीस दे सालेस. ताचें जिवीत ताका एकदम आवडलेलें आनी ताच्या जिविता सारको तोय आपलें जिवीत सादतालो. आनी हो सगळो वावर देवाचो
ताचे भशेन आमी देवाकूच ओपून दिवया म्हणून हो ताणें वॉर्ड स्टार्ट केली सलेजन्स म्हणून. आनी मागीर ताणें माद्रिंकूय स्टार्ट केल्यो आनी मागीर सगळे लायक आसलेले तांकांय त्याच वावरांत भितर घेतले आनी हो सगळो लोक भरपूर काम आयज पर्यंत आख्ख्या संवसाराक करतात. तर आमी तांचे पासून मागया देवान तांकां हे वोकासांव दिल्लें आसा, हे आपोवणें दिल्लें आसा. ही सगळीं जाणां आमचीच भाव भयणां, ही दुसऱ्या पासून आपलें जिवीत वारोयतात आनी सादतात. ते भशेन आमचेंय जिवीत आमी देवा सोबेत दुसऱ्या पासत वावरूंच्याक खर्चूंच्याक आमकां मदत मागया. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटेन धरया, दोळे बंद करून. जेसो आमचे प्रत्येक कुडींत मनांत ओतम्यान काळजान येता ताचें सोबें आमचें सगळें जिवीत दवरया, ताका समोर पळोवया. सुस्कार भायर सुट्टना जेसू जेसू म्हणून ही चिंतना भावना चाल बरी वायट पोजडी कितेंय जावं तें सगळें ताचें सोबें दवरया. ताच्या नांवांत आमकां नितळकाय मेळटली म्हणून ताणें आमकांच सांगलां. तर ताच्या नांवांत उदिकान उदीक नितळ निर्मळ जावन जेजूचे आमी किरकोळ खेरीत सांदे. तर आमी ताचे सांदे कशे जियोया आनी ताका तेंको दिवन ताचो वावर आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान फुडें व्हरूंक ताका स्विकारया आनी ताचें सोबें आमी आमचें जिवीत बापाक ओपून दिवया. आमेन.